बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावीर आमेन. म्हज्या मोगाचेनो ह्या सकाळच्या वेळा त्या सुम्याक आमी अर्घा दिव्या कित्याक बवरतो दीस ताणें आमकां फावो केला. सगळी रात ताणें आमकां राखला आनी सांबाळला. तो आमच्या सांगात आसतो देव जावन आसा. त्या खातीर देवाचें उतर म्हणटा विळाप 3:22 वळी. विळाप 3:22 वळी. सर्वेस्पराचो विस्वासी मोग केदीं सोंपना. सर्वेस्पराचो विस्वासी मोग केदीं सोंपना. अरे वर्ड ऑफ कोंकणीन सांगता आसतना इंग्लिशान थंयच सकयल बरयल्लें आसता. नोट करून घ्या. परतून म्हणटा विळाप 3:22 वळी. सर्वेस्पराचो विस्वासी मोग केदीं सोंपना. ताच्या काकुतीक केदींच अंत ना. ताच्या काकुतीक केदींच अंत ना. त्या दनपार आमी काकुतीच्या मागणे करता. हजारो लोक सांगता म्हणून सोम्याचे काकुती उलोवमान नासतात आमी आमच्या खातीर सगळ्या संवसारा खातीर. कित्याक ताच्या काकुतीक केदींच अंत ना. केदींच अंत ना. ताची काकूत निरंतर ताच्या भुरग्यांचेर वळोन आसा. कश्टतल्यांचेर जावं फुरो, हॉस्पिटलां आसल्याचेर जावं फुरो, पातक्यांचेर जावं फुरो, बोऱ्यांचेर जावं फुरो, भाग्यवंताचेर जावं फुरो, ताची काकूत निरंतरी वळोन आसा म्हज्या मोगाचेर. कित्याक तो जावन आसा काकुळदार. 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 आमेन. प्रेज द लॉर्ड. त्याती परतून म्हणटा की 23 वर्स. हर सकाळी नवी खरेंच वर्ते तुझे विश्वासपण. खरेंच वर्ते तुझे विश्वासपण. तुझे विश्वासपणाद्वारे म्हाका सकाळी हो संवसार पळोवंक तुवें फावो केलाय. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेर आज देवाचे उतार म्हणटा आमकां साम चॅप्टर 46 वर्स 5. साम चॅप्टर 46 वर्स 5. देव शहरांत आसा ते हलचे ना. दीस उदेतना देव ताच्या आदाराक येता. देव ताच्या आदाराक येता. दीस उदेतना. दीस उदेतना देव आज तुज्या आदाराक येता. कित्याक तूं शहरांत राव, हळ्ळेंत राव, ते शहर जावं दी, ते हळ्ळी जावं दी, विलेज जावं दी, हलची ना. हलची ना. कित्याक सकाळी फुडें देव तुज्या आदाराक येता. देव तुका राखोंक येता. देव तुका सांबाळूंक आसा. त्या खातीर ताचेर पूर्ण ध्यान दवरया. आमी रिपीट करया वर्ड ऑफ गॉड. रिपीट करया दाविदाची स्तुती गीत. इतिहासाचे पयले पुस्तक. इतिहासाचे पयले पुस्तक. इतिहासाचे पयले पुस्तक दाविदाचे स्तुती गीत 16 वर्स 8. 16 वर्स 8. सर्वेस्पराची स्तुती करा. सर्वेस्पराची स्तुती करा. ताचे नाव उलो मारा. ताचे नाव उलो मारा. सर्वेस्पराची स्तुती करा. सर्वेस्पराची स्तुती करा. ताचे नाव उलो मारा. ताचे नाव उलो मारा. राष्ट्रामध्ये ताची कृत्या प्रगट करा. राष्ट्रामध्ये ताची कृत्या प्रगट करा. ताका गीत गाया. ताका गीत गाया. ताचे कीर्तन करा. ताचे कीर्तन करा. ताच्या अद्भुत कृत्याचे वर्णन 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 करा. ताच्या पवित्र नावात अभिमान भोगा. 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 सर्वेस्पराक सोदतल्यांची काळजां आनंदी जावं. सर्वेस्पराक सोदतल्यांची काळजां आनंदीत जावं. सर्वेस्पराक सोदतल्यांची काळजां आनंदी जावं. सर्वेस्पराक सोदतल्यांची काळजां आनंदीत जावं. सर्वेस्पराक सोदा ताची पदवी सोदा. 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 सदांकाळ ताचे मुखामोळ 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 सोदा. सर्वेस्पराक सोदा ताची पदवी सोदा. सर्वेस्पराक सोदा ताची पदवी सोदा. सदांकाळ ताचे मुखामोळ सोदा. सदांकाळ ताचे मुखामोळ सोदा. सदांकाळ ताचे मुखामोळ सोदा. सदांकाळ ताचे मुखामोळ सोदा. ताणे केल्ल्या अद्भुत कृत्याचो. ताणे केल्ल्या अद्भुत कृत्यांचो. ताणे दिल्ल्या खुणांचो. ताणे दिल्ल्या खुणांचो. आणि निर्णयाचो. आणि निर्णयांचो उगडास दवरा. उगडास दवरा. ताच्या सेवका इस्रायेलीच्या वंश
वंशाचनो ताच्या सेवका इस्रायलच्या वंशजनो ताणे विंचून काढल्या जाकोबाच्या भुरग्यानो ताणे विंचून काढल्या जाकोबाच्या भुरग्यानो कित्याक तोच सर्वेस्पोर आमचो देव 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 सगळ्या पृथ्वीर विस्तारला ताची पदवी सगळ्या पृथ्वीर विस्तारल्या ताची पदवी सगळ्या पृथ्वीर विस्तारला ताची पदवी सगळ्या पृथ्वीर विस्तारल्या ताची पदवी आमचे हात उक्ते दवरया म्हज्या मगजच्यान कालवारीचे ध्यान दवर म्हणया सगळ्या पृथ्वीर विस्तारला ताची पदवी म्हणया सगळ्या पृथ्वीर विस्तारल्या ताची पदवी सगळे म्हणया सगळ्या पृथ्वीर विस्तारल्या ताची पदवी या वेळा तुझ्या अमोल रक्ताचे संरक्षण ताची पदवी या वेळा मुझेर माझ्या कुटुंबाचेर माझ्या घराचेर माझ्या भुरग्याबाळाचेर आज मागून घेता आम्ही विस्तारल्या तुझ्या ताची रक्ताचे पदवी संरक्षण मागता सगळ्या असताना पृथ्वीर विस्तारल्या सगळे ताची अडकळे पदवी उण्यापण असतात की आमची सगळ्या कारवाई पृथ्वीर वेळा विस्तारल्या ताची या पदवी सकाळीच्या वेळा तुझी काकूल सगळ्या आमचे देव पृथ्वीर विस्तारल्या ताची दैवी पदवी सगळं आमचे देव सगळ्या पृथ्वीर विस्तारल्या ताची पदवी आमच्या हात आम्ही उक्त्या दवरया एक घडी भर आम्ही रिपीट करूया सुम्या जेजू आज आम्ही मागता तुझ्या अमोलिक रक्ताचे संरक्षण तुझ्या अमोलिक रक्ताचे संरक्षण सुम्या जेजू सगळे आम्ही तोंड उक्ते कर म्हणूया सुम्या जेजू तुझ्या अमोलिक रक्ताचे संरक्षण तुझ्या अमोलिक रक्ताचे संरक्षण तुझ्या आत्मो चिन्ह कोड म्हजो आत्मो चिन्ह कुडीच्या सर विश्वाचेर कुडीच्या सर विश्वाचेर या वेळा मागून घेता या वेळा मागून घेता माझ्या कुटुंबाच्या सह सन्याचेर माझ्या कुटुंबाच्या सर माझ्या आओ बापायचेर माझ्या आओ बापायचेर माझ्या भाव बहिणीचेर माझ्या भाव बहिणीचेर गवाचेर बायलेचेर बायलेचेर माझ्या भुरग्यांचेर भुरग्यांचेर हांवें रावच्या घराचेर रावच्या घराचेर माझ्या दाराचेर माझ्या कंपाऊंडा भितर माझ्या कंपाऊंडा भितर यूज करच्या सगळ्या वस्तूचेर आम्ही यूज करच्या सगळ्या वस्तूचेर माझ्या बँक बॅलन्सचेर माझ्या बँक बॅलन्सचेर हांवेंच्या कामा लागी तुझ्या रक्ताचे संरक्षण मागून घेता तुझ्या रक्ताचे संरक्षण या सकाळच्या वेळार या सकाळच्या तुझ्या रक्तान आमकां नितळ कर रक्तान आमकां नितळ कर मारेकार व्हायरस वाईट सकत पातकाचे सांकड्यो खोटेपणाची पदव्यो आमचेर आणि आमच्या कुटुंबाचेर जैत वरिनास जावं जैत वरिनास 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 जेजू जावं ख्रिस्ताचे जेजू ख्रिस्ताचे अमोलिक रक्ताचे अमोलिक रक्ताचे संरक्षण या वेळार म्हजेर माझ्या कुटुंबाच्या सनेचर हांवें मागून घेतला देवसरा काळोखाच्या पदवी पिडेच्या सक्ते तुका कसलीच पदवी ना सुम्या जेजू तुझ्या रक्तान म्हाका पवित्र कर म्हाका नितळ कर हालेलुया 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 जेजू ख्रिस्त बहुमूल्य रक्ताचे संरक्षण आज जाणेकलांचेर वळून येऊ दे जाणेकलांचेर वळून येऊ दे जाणेकलांचेर वळून येऊ दे हालेलुया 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 रस्त्यांचेर मरणाच्या दोन्ही रस्त्यांचेर हालेलुया हालेलुया लास्ट स्टेज रस्त्यांचेर आज डॉक्टर होप चढला तांचेर हालेलुया हालेलुया मागता सुन्याच्या रक्ताचे संरक्षण या वेळार हालेलुया हालेलुया आज ते अमोली रक्त नितळ कर आज कितला बेड्डानंद ऑक्सिजन जेवण्या पडसा हालेलुया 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 जेजू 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 तुझ्या बहुमूल्य रक्त संरक्षण सगळ्या हॉस्पिटलांचा लास्ट स्टेज रस्त्या वळवळतल्या भावणीचे देव सुम्या कागुदकर तुझी बेरमत पाव दया दके म्हणून गेले परतून आणि परतून मागता सुम्या द्वेष मोसरासाते मोगा संदेश हाडू दुखलेल्या खावे भुकसाळी मोगांदी दुबावासाते पावर जीव दोरू आयल्या सुम्या उपकारी सुर मागू कर म्हाका सुमिया तुझे शांती साधन जीवन मोजे दनिया जावी स्तुती गायन प्रेज द लॉर्ड म्हज्या मोगाचेर ह्या भयणीचे टेस्टिमनी आसा फिलोमिना ह्या भयणीचे टेस्टिमनी आसा बऱ्या रितीन आयकया आनी त्या सुम्याक आमी अर्घा दिवया. प्रेज द लॉर्ड. हांव फिलोमिना मिरर उरतावन उलयतां.
हांव म्हजी साक्ष दिवंक आशेतां. म्हज्या जावयाक 1 वर्स सुद्दां काम नासलें. हांवें ब्रदर प्रकाशा कडेन विनंती केल्ली की ताका त्या खातीर मागच्या खातीर आनी ताका काम मेळ्ळें. पूण 2 म्हयने जाल्यारय ताका कामाक जॉयन जावंक लेटर येवं नासलें. परतून हांवें ब्रदर प्रकाशाक मेसेज केल्ली तेजे खातीर मागा म्हणून. आनी तांणी म्हाका आयसाया 45:2 तुमी रिपीट करा म्हणून मेसेज घाली. हांव तशेंच करूं नासलें. एप्रिलाच्या 18 तारखेर म्हज्या जावयाक कंपनींतल्यान कॉल आयलें ड्युटी जॉयन करच्या खातीर. आनी ताणें आतां ड्युटी जॉयन केल्या. त्या देखून हांव म्हज्या धन्य देवाक काळजांतल्यान अर्गां दितां आनी होगडां दितां. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू जिजस. प्रेज यू जिजस. प्रेज द लॉर्ड. आमी देवाक अर्घ दिया म्हज्या मोगाचें ह्या भयणीच्या जिवितान केल्ल्या बऱ्यापणा खातीर. आमी ह्या 1 किंग चॅप्टर 17 वर्स 7 रायच्या पहिल्या पुस्तकांत 17 7वी वळी. थोड्या काळा उपरांत न्हंयतलें उदक सुकलें कित्याक पृथ्वीर पावस पडूंक नासलो. तेन्ना सरस्परान एलियाक म्हळें उठ आनी सिदोनाच्या जरफताक वच. सिदोनाच्या जरफताक वच. कित्याक म्हळ्यार हांगा एलिया द्वारे म्हणलें 3.5 वर्सां ह्या भुंयचेर पावस पडोंक नजो म्हणून एलियान म्हणलें. आनी तशेंच जालें. कांयच पावस पडूना, हिंवी पडनातलें. आनी म्हज्या मोगाचें आतां देव म्हणटा एलियाक आतां आज त्या ताळ्यांतलें न्हंयतलें उदक परत सुकोंक सुरू जालें. आतां हांगा रावलो तूं मोरते. आतां तुवें खंय वचूंक जाय कित्याक पृथ्वीर पावस पडूंक नासलो. तेन्ना सरस्वती एलियाक म्हळें उठ आनी सिदोनाच्या जरफता वच आनी थंय राव. हांवें थंयच्या एका विधवेक तुका जेवण दिवंक सांगलां. थंयच्या एका विधवेक जरफता वच. थंयच्या एका विधवेक तुका जेवण दिवंक सांगलां. आतां पळय कितलें बरें देवाची मांडावळ. तुमी चिंतात आमकां ॲम्ब्युलन्स मेळना, वेंटिलेटर ना, हॉस्पिटल आनी कितें प्रॉब्लम्स आनी कितें. एलिया देवाचेर वंदून नासलो. देवान सांगल्या बरी चलो नासलो. देवान सांगल्या बरी कर नासलो. असल्या एलियाक देव म्हणटा की आतां थंय उदक सुकलें. आतां वच तूं खंय सिदोनाच्या जरफताक वच आनी थंय राव. हांवें तेंचे एके विधवेक तुका जेवण दिवंक सांगलां. थंयच्या एका विधवेक तुका जेवण तयार करून सांगलां. आतां पळय मुखार कितें म्हणटा. 10 तो भायर सरलो आनी जरफताक गेलो. तो शाराच्या दारवट्या लागीं पावलो तेन्ना एक विधव थंय जळव जमा करताली. पळय ते दारवट्यार एक विधव थंय जळव जमा करताली. आतां ताणें तिका म्हळें एक ल्हान आयदनान म्हाका पिवंक इल्लें उदक डायरेक्टली एलिया म्हणटा म्हाका एक ल्हान आयदनां उदक घेवन ये. ती तें हाडूंक वेता आसतना ताणें तिका उलो करून म्हळें म्हाका एक कुडको उंडोय हाड. पूण तिणें जाप दिली. आतां जाप दिली. सर्वेस्पराच्या तुज्या जीवन देवाच्या नांवान हांव तुका सर्वेस्परा तुज्या जीवन देवाच्या नांवान हांव सांगता म्हजे कडेन उकडलेलें कांयच ना. म्हजे उकडलेलें कांयच ना. मोडकेंत मूठभर पीठ आनी मोडकेंत एकच मूठभर पीठ मात्र त्या मोडकेंत आसा. आनी बरनेंत इल्लें तेल मात्र आसा. इल्लेशें तेल मात्र आसा. ते आज उकडणेक उंडो करूंक भाकरी करूंक हांव हांगा जळ हाडूंक आयला. आनी मागीर मुखार म्हणटा हांव हांगा 2 लांकडां कुडके विंचूंक आयल्या. उपरांत घरा वचून म्हाका आनी म्हज्या पुताक कांय इल्लें तयार करता. आमी तें खाताले आनी उपरांत मरतले. ही वळ इम्पॉर्टंट जाता. परतून वाचतेस. आमी तें खाताले आनी उपरांत मरतले. आनी तें खाताले एकच मूठ पीठ आसा. इल्लेशें तेल आसा. हे खाली 2 लांकडां कुडके व्हरूंक हांव आयला. पुरा चिंता म्हज्या मोगाचें 2 लांकडां कुडके व्हर न जेन्ना एक भाकरी कर न हांव आनी म्हजो पूत खावन आज मोर्चेर आसा. आमी मोर्चेर आसा. म्हज्या मोगाचें थंय म्हणटा की मरण तांच्या मुखार आसलें. कित्याक सगळ्या सायडींतल्या दुकोळ कांयच खावंक ना, कितेंच ना. असो दुकोळ की लोक तडपडून घरांनी मरून आसलो. आनी थोडो लोक देश सोडून गेलो. म्हज्या मोगाचें ह्या भयणीन खंय वयचें गवना. एकच भुरगो आसा विधवती. देवाचेर पातयेणी दवरले तिणें. देवा होण ना म्हाका मरोंक आसल्यार होण ना. मरता हांव नो प्रॉब्लम. जाल्यार तुका आमी सोदता. तुजो आसरो आमी सोदता. म्हज्या मोगाचें त्या देवाचेर तिणें पातयेणी दवरली. देव जाणा जालो. देव
कितें करता देव ह्या विधव्याक राखच्या खातीर ह्या विधव्याक जिवन दवरच्या खातीर तिच्या पुताक जिवन दवरच्या खातीर देव कितें करता एलियाक धाडटा आनी म्हणटा गे एलियाक धाडटा आनी म्हणटा आतां वच आतां कितें म्हणटा एलिया पळय एलियान तिका म्हळें भिये नाका घरा वच आनी तुवें सांगलां तें कर आनी हांवें जितें सांगलां तेंच कर तूं पूण पयलें म्हाका एक ल्हान बकरी भाजून हाड म्हाका बकरी भाजून हाड तूं उपरांत तुजे खातीर आनी तुज्या खातीर आनी तुज्या पुता खातीर तुज्या पुता खातीर कांय इल्लें तयार कर आनी इल्लें तयार कर हांगा पळय ही बैड म्हणटा एकच बकरी भाजूंक जाता तितलेंच पीठ आसा एक मूठ आतां एलिया म्हणटा की ती बकरी म्हाका भाजून हाड आनी ताच्या मागीर तूं तयार कर तुका आनी तुज्या पुताक आतां पळय मुखार कितें अशें म्हणटा सर्वेस्पर इस्रायलाचो देव आतां अशें म्हणटा सर्वेस्पर इस्रायलाचो तुजो आनी म्हजो देव सर्वेस्पर पृथ्वेर परत पावस धाडटलो त्या दिसा पर्यंत पिठाची मडकी खाली जावची ना आमेन पळय म्हज्या मगजचेर त्या दिसा पर्यंत पिठाची मोडकी आज तावन खाली जावची ना मुखार आनी तेलाची बरणी सुकोवन वेची ना तेलाची बरणी सुकोवनच वेची ना ती गेली आनी तिने एलियान सांगलेले प्रमाणे केलें प्रायज द लॉर्ड म्हज्या मगजचेर मुखार वाचला तुमकां कळटा की आतां इतलेंच सामकें पाठ जायचे पळय म्हज्या मगजचेर देवाची उतर म्हणटा की आज मरण तिच्या मुखार असलें मरतास म्हण डिसायड केल्लें एकच बकरी तिची जिवीत आसली एकच बकरी त्या कुडी गटाय मेळोंक आसली आनी कोणी कोणाक कांयच दिनात कित्याक सगळे सगळे दुकोळ आपआपल्या मात चिंतून आसात तसल्या वेळार त्या भयणीन काळजांत सुस्कुरलें जावं फुरो देवान कोणाक धाडले आपल्या प्रवाद्याक आपल्या एनॉयटेडाक अभिशक्ताक त्या स्वात्या धाडले आनी म्हणलें पोस तांच्या घरा विधवेक हांवें तयार केला विधव मरता म्हूण डिसायड करनासली विधव त्या सुवातेर नाचना आनी थोडे दीस एक बकऱ्यान 4 दीस वंचेत हांवें मरतली म्हजो पुती मरतलो देव म्हणटा हांवें विधव्याक प्रोवायड केला विधव्याक तयार केला हांवें तुका बकरी दिवच्या पळया आमचे प्लॅन कितें देवाचे प्लॅन कितें त्या देवाचे तर म्हणटा म्हजी चिन्नां तुजी चिन्नां न्ही म्हजी चिन्नां सगळीं वेगळीं जावन आसा तुजी चिन्नां वेगळीं तुजी चिन्नां इतलेंच घट्टांनी हट्टा आसता वेळा घरा बंदची आनी कितें करचें आनी कितें करचें आनी कितें संवसार रात आनी दीस 24 hours दिला रे काम पयशे संवसार तातूंच हांवें मग्न जावन आसा देवाची मांडावळ वेगळी देवाची मांडावळ तुका सांबाळचें तुजो मोग करचें ताजो दैवीक हात तुजे दवरचो तुका बचाव करचें तुज्या विशीं चिंतचें ही सगळी देवाची मांडावळ त्या खातीर म्हजी चिन्नां तुजी चिन्नां न्ही तुजी चिन्नां म्हजी चिन्नांय न्ही सगळे वेगळे वेगळे जावन आसा त्या खातीर म्हज्या मोगाचेर आमी जायते चिंतून आसा आमी ह्या 2 वर्सां फाटल्यान जायते चिंतून आसल्या काल कितें म्हणी करूंक जालें आमच्यान कांयच करूंक जावना आमी चिंतले जावं फुरो म्हजे 1000 सुमार 2000-3000 लोकांक आपयतलो खंडापट्टा ग्रांट करतलो एका म्हयन्यांत आमच्या घरा 1000 आसतले जालें की ना पुरो व्यर्थ आमची चिन्नां जायनात म्हज्या मोगाचेर त्या खातीर आमी ताची मांडावळ सोदून घेवया ताची मांडावळ सोदून घेतल्यार मात्र आमकां जिवीत आसा ह्या विधवेक जेजून देवान जिवीत दिलो देव आज तुज्या आनी म्हज्या मुखार आसा ह्या विधवेक जिवीत दिल्लो राय म्हज्या आनी तुज्या मुखार आसा आमी चिंतला तर ऑक्सिजन लेवल डावन जालें वेंटिलेटर बंद जाता आसा कांयच करूंक ना जालें लास्ट स्टेज म्हूण चिंतला जाल्यार जाल्यार देव तुका प्रोवायड करता आसा तुज्या द्वारे ताची रास प्रगटणी करूंक तुज्या द्वारे ताची महिमा गावजावच्याक देव तुका प्रोवायड करता आसा उडास दवरा तुमी सकयल पडला जावं फुरो कांयच ना म्हूण चिंतला जावं फुरो दुकान तुमच्या घराबे बुडला जावं फुरो अस्कत कांय कंगाल जाला जावं फुरो हिरारायन तुमी सांपडला जावं फुरो देवाची उतार तुमच्या कानाक हर एक दीस पडोन आसा कोणा थ्रू खंयच्या द्वारे खंयच्या चॅनला द्वारे आज देवाची उतार तुज्या कानार पडोन आसा आनी म्हज्या मोगाचेर आज ते उतार सांगता की हांवें प्रोवायड करून दवरला भिया नाका हांव तुका वाचयता 3.5 वर्सां
पावस पडा शिरी म्हज्या मोगाचें न्हू त्या विधवेक तिच्या पुताक आनी एलियाक जेवण मेळ्ळेंच. देवान आपल्या भुरग्यांक सोडून घालूंक ना. आज तोच देव तुका आनी म्हाका सोडून घालिना. तोच देव तुका आनी म्हाका राखता. तोच देव तुका आनी म्हाका बचाव करता. तोच देव आज तुका आनी म्हाका जिवीत दिता. जिवीत दिवच्या जीव दातारा लागीं आमच्या काळजार हात दवन आज मागुया. रिपीट करूया. सोम्या जेजू, सोम्या जेजू, जिवीत दितलो देव तूं जावन आसा. जिवीत दितलो देव तूं जावन आसा. आज म्हज्या खातीर तुजी मांडावळ वेगळी जावन आसा. आज म्हजे खातीर तुजी मांडावळ वेगळी जावन आसा. आज म्हज्या खातीर तुजी मांडावळ वेगळी जावन आसा. आज म्हजे खातीर तुजी मांडावळ वेगळी तूं जावन आसा. एकलोच महिमेचो देव जावन आसा. तूं एकलोच महिमेचो देव जावन आसा. सोम्या जेजू, सोम्या जेजू, वाडय म्हजो भावार्थ, वाडय म्हजो भावार्थ, तुजेर म्हजो भावार्थ थीर करूंक. तुजेर म्हजो भावार्थ थीर करूंक. आज म्हाका कृपा लाभय जेजू. आज म्हाका कृपा लाभय रक्तान जेजू. म्हाका नितळ कर जेजू. तुज्या रक्तान म्हाका नितळ कर अभिषेक जेजू. कर जेजू. अभिषेक कर जेजू. अनॉइंट कर जेजू. अनॉइंट कर जेजू. जेजू, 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 म्हजी दया दाखय. तुजी दया दाखय. म्हजेर दया दाखय. म्हजेर दया दाखय. सोम्या जेजू, सोम्या जेजू, ह्या संवसारांत ह्या संवसारांत वळवळतल्या भाव भयणाची, वळवळतल्या भाव भयणीची, पिड्यार असल्या भाव भयणाची, पिड्यार असल्या भाव भयणीची, आयसीयूंत असल्यांची, ICU असल्यांची, ऑक्सिजन लेवल उणें जातल्यांची, ऑक्सिजन लेवल उणें जातल्यांची, मरणाच्या आणि जिविता म्हणजे कष्ट जातल्यांची, मरण आणि जिवितामध्ये कष्ट जातल्यांची, काकोडकर सोम्या, काकोडकर सोम्या, काकोडकर सोम्या, काकोडकर सोम्या, काकोडकर सोम्या, काकोडकर सोम्या. हालेलुया, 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 येशवे, येशवे, हालेलुया, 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 हालेलुया. जीवन मोजे दुनिया जावी स्तुती गायन. प्राइज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें जण एकला आशिर्वादाचो दीस तुमकां जण एकला फावत जावं दी. आज खंडीत जावन आमी त्या सोम्याच्या मुखार निरंतर तेच्या मुखार पळोवन हजर जावया. हरी एका दनपरा आमचेर काकूचो तेर्स आसा 3 वरां 3:35 म्हणसर जॉयन जाया. एकामेका लिंक धाडा आनी आमचे ते स्पेशली मागा. आमी दिसा 2 प्रोग्राम दिता आसतना जायते आमकां हाड पडटा आनी कंटिन्यू तशी विनंती मागणें आसा. जायते कश्ट पडून आसा. मागा आमच्या खातीर, आमच्या टिमा खातीर जेजू आमकां बरी भलायकी लाभोवन दी, आत्मीक सक्तेन वाडोवन दी. आमी निरंतरी तुमच्या खातीर मागता. मान बरी कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुझे तें सहस्त्रम ते तुझ दैवन सैम फॉर येशू जेजू भगवंती मरिये देवाची माय आम्हा बाप्या खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या महिमा पानी बुद्ध आणि पवित्र आत्म्या सदी तो सतान सदान या दिसांनी सोम्याचे विषय शेअर करा. म्हज्या मोगाचें सोम्याचे शेअर करा, मागणे शेअर करा, देवाची उलोवण देवाची उतर शेअर करा. तातूंत गटाय बॉल सकत आसा. आमेन.